मोगाळ मिगे गोंयकार भाव भयणान आनी हो मिगे व्हिडिओ दुस्मान पासून आख्ख्या संवसारा पावय आनी जे घोराब्यान देवान आंज बोडवे सगळ्या भुरगीं दिलो हाय आपल्यागे भुरग्यांचो मोग कोत्ताय आपणागे भुरग्यांचो मोग कोत्ताय म्हणजे मोगा गोंयकार भाव भयणा तेंक सांगता आपणागे भुरग्यां खातीर परदेसांव गेले वो भुरगीं गोंय आहाय बायल आहा पोटा लागून आपले फॅमिली लागून जी पळे वावुरताय न्हू तेंक सांगता हांव सोंपेपणी तेशको येना ना म्हूण म्हजे फायदे येना जे म्हजे दोळ्या मुखार येता तेंच हांव तुमचे मुखार घेवन येता आनी हात जोड मागता जे कोण भायले गांवांत परदेसां जावं खूंय लंडन अमेरिका खंयचे कंट्री आहाय ते कोडे हंबल रिक्वेस्ट रोचनार बापा आशिर्वादान आनी सांतातोनीच्या आशिर्वादान तुमकां हांव सांगता णव्या एकलें भुरगें तेगेलो फोटो हांव थिंग सायडीक घातां आनी पर्सनल म्हाका खबर आहा हांवें खबर काडल्या हांव खबर काडनासतना बेश्टो कोणाचेरी व्हिडिओ करना जायते पाटी फेक आसता आनी जायते पाटी कोणूय म्हाका विचारता मिनी नी खबर काड हांवें खबर काडून तुमकां सांगो येयलां णव्यांत एक ल्हान भुरगें धाकटें आसतलें 3-4 वर्सांचें तेक बाबड्याक 3 ऑपरेशन आहाय तेका 3 ऑपरेशन आहाय आनी ती बाबडी गरीब आनी तेगेले माय पाय कोडे फॅमिली कोडे कोण ना देखून तुमी सगळे घोडटाय ते गोडनाय ते न्हू आनी ना म्हूण बेश्टे खबरो नांव पेडार करचे न्हू नांव पेडार करचे कोणा लागीं घोडटा एक दावो वांटूंक देवाक कसो दिवून देवाचे रोचणीक त्या भुरग्याक साल्वार करपाक ताजे मायक पायक हेल्प करपाक सोदता जाल्यार सगल्यांनी फुडें सरोन ते आवयक आदार करून त्या भुरग्याक साल्वार करची कारण देवान सांगलां दुसऱ्याक आदार दिवचो म्हणून आमी जायते कोणी डोनेशन दिताय जावं इगोजी जावं खंय फुटबॉल आहा जावं आरजी एका तेका दुडू मोडटात पूण जे तुमी ताका आदार कोत्तेले ते तुमकां देव दोबरादान परत दितलो देव तुमकां दोबरादान परत दितलो हांव हे व्हिडिओ सकल कमेंट माताय थिंगा त्या भुरग्याचो फोटो घालतलो आनी थिंग सकल तेगेलो A to Z बँक अकाउंट सगळे थंयसर आसा हांव जरी तर फोट मारता तुमकां दिसता न्ही थिंगा ताजो कॉन्टॅक्ट नंबर आसा ताजे फॅमिली लागीं तुमी पर्सनली उलोवन मिन्नान कितें सांगलां तें सोत काय म्हूण ते फॅमिलीका उलोवन तुमी तुमचो दुडवाचो तेका आदार करूंक जाता आनी कोणाकूच फोर्स ना कोणूच नांव पिड्यार करिनाकात फोर्स कोणाकूच ना आपणागेली भुरगीं आहाय आपणागे भुरग्याक कितें जाता तें आमकां खबर आसता कितले दुडू आसल्यार एक पाट हात पावना जाता तितले बेगीन ह्या भुरग्याच्या आवय तुमी तुमचो
दावो वांटो धाडून त्या भुरग्याक साल्वार करात. त्याचे नाव फॅनी डायस अशें कितें आहा सारको ना, पूण थिंगा सगळी डिटेल आहा. ताचेर तेगे कॉन्टॅक्ट आहा, तें खंयचीं आनी कसलीं ऑपरेशनां आसा तें सगळें थंयसर तांचे फामिलीन बरोवन घातलेलें आसा आनी त्या भुरग्याचो फोटोय घातलेलो आसा. फाल्यां म्हणूं नाका मिनीन बेश्टो व्हिडियो करता कोणाचेर, म्हाका कोणें सांगोंक ना. जें हांवें पळयलां म्हणून म्हज्या काळजाक दूख जाल्या. म्हजे सायडीन हांव कोत्ता, म्हज्यान एकल्याच्यान आदार करूंक घडो ना, पूण देखून तुमकां म्हज्या मोगाचे आख्या संवसार मोगा भाव भयणां लागीं हांव रिक्वेस्ट हंबल कोत्ता, तुमच्या भायर आनी कोणाच्यान करूंक जायना. नव्यातुलें त्या भुरग्याचो फोटो आनी चडशे जे बेश्टे फालतूर कामां आदार कोत्तात, लाखांनी हजारांनी दुडू धाडटात, असले गरजे टायमार धाडपाक जाय. आमी आरजी गोंय सांबाळटा म्हूण लाखांनी हजारांनी दुडू धाडले. कितें फायदो आसा तुका आनी म्हाका? कोणाक कांयच फायदो ना, कांयच फायदो. असले देवाचे रचनेक आमी आदार केलो जाल्यार आमच्या घोराब्याचेर बेसांव पडटा आनी देव साबार देण्यांनी बोत्ता. पब्लिसिटी करपाक मिनीन गूड जॉब, ग्रेट जॉब म्हणपा हो व्हिडिओ करिना. हें म्हाका नाका. म्हाका फकत जाय तुमी म्हजे मोगाचे भाव भयण सगल्यांनी फुडें सरून हो व्हिडिओ जाता तितलो व्हायरल करात आनी ताजी धुवेक साल्वार करात. ती धूव तुमचे हातान देवान घातल्या आनी देवाने मुद्दम ताका तुमचे सोबेन धाडलां. खरेंच म्हजे रचनेक गोंयकारां तुमी ताका आदार कोत्तात काय म्हणून. एक धाकटुलो व्हिडिओ करून घातलो आनी तो फोटो घातलो आनी एक कॉमेंट पळय मागतात, थंयसर ते फोटो घालतलो. डिटेलीचे सगळे आहा, तुमी ताजी फॅमिलीक कॉन्टॅक्ट करून उलोवंक जाता. म्हाका धाड म्हणूंक ना, ताजे फॅमिलीक थिंगा कॉन्टॅक्ट आसा, ताजो बँक अकाउंट सगळे आसा, थंयसर तुमी धाडूंक जाता. काळजांतल्यान देव बरें कर म्हण तुमकां आनी थँक्यू व्हेरी मच म्हणटा आनी आय लव यू म्हण तुमकां. तुमची असलीं गोंयकारां सगल्या कुच्या व्हडलो तुमकां दिमी घालून मान बागयता. ह्या वेळार म्हजो न्हिदपाचो टायम आसलो. हांव फेसबुकार गेला तेन्ना हांवें पळयलें, हांवें पर्सनली उलयलां. तुमी पर्सनली उलयात. तुमकां डावट कसलोच आसा जाल्यार असल्या भुरग्यांक कोणूच आदार करूंक वचना. कोण मेलो, कोण एक्सिडेंट जालो, थिंग दांतले मिडिया TRP वाडोवपाक आनी कितें करपाक, कोणा हेजी एकांतर काडपाक, तेजी एकांतर काडपाक, पूण हेसो भुरगीं आदार करूंक कोण वचना. आनी बादशागे काळीज सदांच दुखोता. तो दुस्मानागे पासून भुरगीं जाय हितून बादशा काळीज सदांच दुखोता. त्या दोना बादशा फुडें येता. बादशा हाट रावना. जेन्ना आमी उलयनाय, कोणाक कळयनाय न्हू, तेन्ना कोणाकूच गमना. आनी तुमी म्हजी मोगाची भाव भयणां, जशे म्हाका कांताराचेर सबस्क्रायबर जावं व्ह्यूज दिले, हेच परी तुमी दावो वांटो दिवन सर्गीचे राज तुमकां स्ट्रेट फावो जातले आनी देवाचे नांवान तुमकां आदींच फुडें काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी आय लव यू म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जीसस.